गोग्यांनी पडपी पावसाक लागून बिरेस्तारा साळावली धरणाचे उदक भरून व्हावपाक लागले। फाटले फावट 1599 मिलीमीटर पाऊस पडल्या उपरांत साळावली धरणाचे उदक भरून व्हावताले, जाल्यार अंदू 2170 मिलीमीटर पाऊस पडून धरण व्हावपाक लागले। साळावली धरण पर्यटकां खातीर उक्ते झालेले आसा, जाल्यार ऑगस्टाक आजादी का अमृत महोत्सवाच्या निमतान वेगवेगळ्यो कार्यावळी घडोवन हाडटले अशें उदका स्त्रोत विभागाचे सहायक अभियंते सिडनी फर्नांडिसान सांगले। आज आमची 20 तारीख आसा जुलयाची, सकाळचे 8:12 गोप्लो स्टार्ट जालो। सो एकदम खुशीची खबर, त्या दिसा आमकां बरें जाण, आमी बरें स्ट्रेस जाल्ले, लेट पावतालो, पूण जशी ट्रेन केन्ना लेट जाल्यार कशी स्पीड मेकअप करता तशें पावसान नेचरान आमकां हेल्प केलें की रायट टायमार आमकां गोप्लो स्टार्ट जालो। गेल्ले दिसाक आमकां गोप्लो जाल्लो तो 8 जुलयाची 8 तारीख जालो। आनी रेनफॉल ऑफ द कम्युनिटी घातलो 1599 मिलीमिटर। सामको ना सांगे आमचे तरी आतां पयत येता मुखीची अशें ना तो लास्ट इयर आमकां पळोवपाक गेल्यार 1599 कम्युनिटी आशिल्ली तेन्ना हो डॅम ओपन जालो, पूण हे वर्सा कशें जालें उदक भरपूर कमी जालें, लेट पावस चड पावस पडलो। सो हे वर्साक आमकां 2170 एमएमाचेर कम्युनिटी पावस जाय पडलो डॅम भरपाक। ताची आरएल आसता 41.15 मिटर्स, हे मिटराचेर तो आमचो डॅम ओवरफ्लो चालू जाता आनी ताची लायफ चोरी जास्त त्या वेळार 236.34 मिलियन क्युबीक फीट लायफ चोरी जाता। ट्युरिस्टा खातीर ओपन आसतलो आनी चड करून आजादी का अमृत महोत्सव हो आमी ह्या वर्सा प्रोग्राम करतले। जरा 75 डॅम्स आख्या इंडिये भितर सिलेक्ट केला सरकारान, सो कितें जाता दीस इज वन ऑफ द डॅम्स। सो ते हांगासून आमचे 14 ऑगस्टासून प्रोग्राम आसतले, लायक आमचो अवेरनस मार्च आसतलो सांगे बाजारांत, मागीर आमचे भुरग्यांचे पेंटींग कॉम्पिटिशन आसतलें दॅट इज ऑन 14, मागीर गेले वर्सा लायक सिमिलर वी वील हॅवींग इल्युमिनेशन ऑफ द डॅम, तिरंगा कलर घालून बरें इल्युमिनेशन जातलें आनी दॅट वील दॅट टील द एंड ऑफ द मंथेर। आनी साळावली धरणाचो जो उदकाचो फ्लो आसा तो खंय तरी पडपाक सुरू जाल्लो आसा आनी गेले ते वर्साक जुलयाक 8 तारखेक फ्लो पडपाक लागलो, पूण ह्या वर्साक तेका 12 दीस लेट जावन 20 तारखेक पडपाक लागला। आनी एक बरी गोश्ट आसा शेतकारां खातीर, तशेंच गोंयांत जे उदकाची शॉर्टेज आसा तेंच्या खातीर ही एक बरी खुशीची गोश्ट आसा। तशेंच सिडनी फर्नांडिसाचो हेयी आसा, तेंचें म्हणणें आसा की डॅम जे आसा ते ट्युरिस्टां खातीर उक्ते आसतले आनी तेका कसली फी आसपा ना, फक्त बॉटॅनिकल गार्डन जें आसा डॅमा सगळें थंय वचपा खातीर फी चार्ज केल्ली जातली। तशेंच तेंचें म्हणणें आसा की जे ट्युरिस्ट येतात तेणी सगळी सावधानी बाळगोवपाक जाय, तशेंच कचरो करचो न्हू अशें तेंचें म्हणणें आसा। आनी जे आमचे 15 ऑगस्ट येवपा आसा ते खातीर हांगा वेगवेगळे प्रोग्रामी दवरल्या अशें तेणी सांगलां, आनी हितू भितर वेगवेगळीं कॉम्पिटिशनांय आसतलीं अशें तेणें म्हणलेलें आसा। गोमंतक टी व्ही खातीर गौरे सतरकर।